केलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सव्वे आसूं. मुझ्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगाता, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्यो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, ह्यो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागेवन सदांच सामकार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो हाजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. काकूळट महादेवाकूच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा वैभवा पासत आमी तुका म्हणटा. तुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता तुमया देवा जे संवसाराचें पाप करताय जी काकूळट कर. तुम बापाच्या उज्याक बसलाय संगाती बापाचे पवित्र ईश्वर आमेन. प्रार्थया. सावेर आनी मेरीच्या आत्म्याक मीस दिले आसा फातिमा डायस. आज प्रत्येक रितीन मागया आमी 10वे क्लासीच्या सर भुरग्यां पासत. आज तांची परीक्षा जावन आसले वरवीं तोच देव तांकां गिन्यान जाणवाय बूद समजणी दिवं दी आनी अशें ह्या आयच्या दिसाची एक परीक्षा ताणें फूड करच्याक तांकां जास्तली सर कृपा फावो करून दी म्हूण आमी मागया. तशेंच हांव देवा कर्गां दिता म्हाका याजकपणाचें हें देणें आयच्या दिसाक फावो केल्ले खातीर, ताच्या मिसावांत वावरूनचें वर्तें भाग म्हाका दिल्ले खातीर. म्हजे पासत आनी म्हजे कंपेनियन सचिन, सिनोन, ऑस्कर आनी होसे रुपीन पासत मागच्याक हांव तुमकां ह्या येव क्रिस्ताक आपोवणें दितां. तशेंच आज पवित्र सभा भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलू धर्मदुतांची दबाजीक परब आचरण करता. हांच्या पावलांनी जिवच्याक आमच्या जिविता वरवीं जेजू क्रिस्ताक साक्षी जावच्याक आमकां जाय आसली कृपा ह्या येव क्रिस्ता वेळार आमी मागून घेवया. सर पदवेदारा देवा, भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलू तुज्या धर्मदुतांची दबाजीक परब संभ्रमून आमी आज संतोशान एकठांय जाल्या. तांच्या मणयारपणा वरवीं पवित्र सभेच्या सुरवेक भावार्थाचें देणें तुवें तिका फावो केलें. तांची शिकवण आमी सदां आनी सर्वतां पाळूंक तूं सामकां घटाय दी.
आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजवट चलयता सशनाच्या सशनांक. धर्मदूतांची कृती ह्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या वेळार ते हेरोद्रायान पवित्र सभेच्या थोड्या सांज्यांक दगदूंक सुरू केलें. जिवांच्या भावाचे जाकोबाचे ताणें सीस कापयलें. ही करणी जुदेवांक मानली तें पळोवन पेद्रुकी धरूंक तो फुडें सरलो. हें बेकेमेरुंड्याच्या परबे दिसांनी घडलें. पेद्रूक ताणें धर बंदेंत घालो आनी ताचो पारो करूंक चौगा सिपायांच्या 4 पंगडांक ताणें दवरलें. पास्त परबे उपरांत ताका लोकां हुजीर हाडचो म्हूण हेरोदीन आलोचन केली. पेद्रू अशें बंदेंत बंदोबस्तेर आसतना ताचे पासत पवित्र सभेचे मागणें कळनासतना देवा हुजीर चडत आसलें. हेरोदीन पेद्रूक लोकां हुजीर हाडचो दीस आयलो म्हणटना तेच आदले राती पेद्रू दोगां पार्यागरा मदें न्हिदोन आसलो. 2 सांकळींनी ताका बांदून घालो आनी बंदेच्या दारवाटी सरसी पारे राखवल करून आसले. अशें आसता एकाच जणें सर्वेस्पराचो एक दूत ताचे बगलेक उबो रावलो आनी तो आसलेल्या बंदेच्या कुडांत उजवाड पांकलो. त्या दुतान पेद्रूच्या कुसाळाक तापडलें आनी ताका जागोवन म्हळें, उठ, बेगी उठ. तितल्यार ताच्या हातांच्यो सांकळ्यो निखळून पडल्यो. तवळ त्या दुतान म्हळें, तुजें कमर बांद आनी तुजो वाणो घाल. पेद्रून तशेंच केलें. उपरांत त्या दुतान परत्यान म्हळें, तुजो शेलो पांगर आनी म्हज्या फाटल्यान ये. आनी पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो. तरी दुतान आपणाक केल्लें तें एक खरी गजाल म्हूण तो नेणासलो. आपूण एक दर्शन देखता म्हूण ताणें लेखलें. अशें ते पयलो आनी दुसरो पारो उतरले आनी उक्तो जावन शहराक वाट पावयतल्या लोंकडाच्या दारवाटे सरसी पावले. तो दारवाटो आपापींच तांकां उक्तो जालो. ते भायर गेले आनी एका गल्ल्यांतल्यान ते उतरलेच तो दूत पेद्रूक सोडून गेलो. तितल्या भितर पेद्रू सैरणार आयलो. आतां हांव खंडीत जाणा. ताणें म्हळें, देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोक म्हाका करी जाय म्हूण लेखतले चिंतले त्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो. देवाचें उतर. सगळ्या अनवरा आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिनवासतलो. ताची अर्घस्तुती कळनासता म्हज्या वंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळ्ळा. हें आयकून दुबल्या धाकट्यांक संतोश जावं. म्हजे सवें मेळून सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळयान आमी सकट ताचें नांव वंदिया. सर्वेस्पराक हांव मेळूंक गेल्लो. तो म्हाका आयकलो आनी आयकून चड म्हज्या कश्टान मारांतलो ताणें म्हाका निवारलो. ताचेर दोळे लावन रावतात ते संतोश भरीत जातात. ताची मुखामळां लजेन केदींच भोंवनात. कश्टांतल्या व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान
ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरां आकांतांतलो ताका निवारलो. ताच्या भक्तां बोवारी वेडोंगाल सर्वेस्पराचो दूत ताका राखता सांबाळटा. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस खरोच बागी. संपादन तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचन. प्रितीच्या आतां म्हाका बलिदान दिवपाची वेळ पावल्या. म्हज्या निर्गमाचो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांवें बरें करून झुजलां. म्हजी दाव हांवें संपयला. म्हजो बावार हांवें सांबाळ्ळा. शेकी म्हाका तयार दवरलेलो आसा तो नितीवंतपणाचो मुकूट सोमी सर्व नितीवंत मनशुगिराक त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय ताच्या येण्याक अत्रेतल्या समेस्तांकी तो दितलो. सोमी म्हजे बगलेनूच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून सर्व परधर्माच्यांनी कान दिशे म्हजे मरेपाक सुवार्ता संपूर्ण फळान परगट जाली. अशें सिंहाच्या घासांतलो म्हाका निवारलो. सोमी म्हाका आनीकय सर्व वायटांतलो निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राज्यांत शाबीत करून पायतलो. ताका सस्तांच्या सस्तां महिमा जावं. आमेन. देवाचें उतर. आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दरवाजे तिचेर जैत करूंक शकचे ना. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. साम मातयेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू सेजारिया फिलिपी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिश्यां लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हणटात? ताणें जाप दिली, थोडे तो स्नानदातार जुवा म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो येरेमिया वा प्रवादी पैकी एकलो म्हणटात. तवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणलो, भागी तूं सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केल्लें कोणी मनशान न्हय, बगर सर्गीच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रू म्हणचें खडप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गीच्यो चावयो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आडवारतलोय तें सर्गी आडवारलेलें जातलें आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज पवित्र सभा भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलू धर्मदूताची दबाजीक परब आचरण करन आसा. हांच्या बुन्यादीचेर धर्मदूतांच्या बुन्यादीचेर पवित्र सभा बांदली आसा.
ताणें तांच्या जिविता वरवीं, तांच्या भावार्था वरवीं, तांचे साक्षी वरवीं पवित्र सभेक साक्षी दिल्ली आसा. जेजू क्रिस्ताचें नांव सगळ्या संवसारीक गल्ले गल्ल्यांनी, हळ्ळे हळ्ळ्यांनी, गांव गांवांनी, देश देशांनी जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगट केल्ली आसा. आनी हें फेस्त आमकां एक बरो असो दिवन आसा. कित्याक आज आमी पवित्र सभेंत पळयल्यार पवित्र सभेचेर जायतीं आक्रमां जावन आसात, डाल घालून आसात, पवित्र सभा नाश करूंक पवित्र सभे विरोध जायते उठले आसात. आमी केवळ इंडियान 3% आसा आनी जायती दगदणी आमी भोगून आसा. आनी जेजू क्रिस्त हांगा सांगून आसा भिवची गरज ना. कित्याक हें मनशाचें बांदावळ न्हय, सर्गीचें जावन आसा. सर्गीच्या हांगा सांगलें आसा, ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो. पेद्रू, तूं खडप ह्या खडपाचेर, ह्या भावार्थाच्या बुनयादीचेर ही पवित्र सभा बांदली आसा. आनी पाताळाचे दारवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गीच्यो चावयो दितलो आनी जें कितें तूं संवसारी आडवरतलो तें सर्गी आडवारलेलें जातलें आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयतलें जातलें. आज संवसार दुसऱ्याच वाटेन आसा. इगर्ज मातेची सतां पातयेवच्याक मस्त कश्ट मारतात. जावंक पुरो काजरा जिवितांत विस्वासी जावन जिवचें. ह्यो एक परमनंट बांद, साश्टाचो बांद जावन आसा. आज आमी संवसारार ही विच्छेदनाची पत्रां चडूनच आसात. इगर्ज मातेची सतां पातयेवच्याक जायते पयस गेल्ले आसात. आज आमकां हें पेस्त इगर्ज माते थंय चिकटून रावच्याक, कित्याक हो भावात आमच्या अपोस्तलांत हांव मेळ्ळो आसा. त्या खातीर मोगाच्यानू आज जेजू क्रिस्त आमकां विचारनासा. कशें 2000 वर्सां आदीं जेजू क्रिस्तान हे प्रश्न तांकां विचारलेले. लोक आपणाक कितें म्हणटात? जनरल लोक कितें म्हणटात? थोडे तूं जिवांव स्नान जातात जिवांव म्हणटात, थोडे तूं एलिया म्हणटात, थोडे तूं येरेमिया म्हणटात. पूण जेजू क्रिस्त तांकां विचारता, तुमी म्हाका कोण म्हणटात? पर्सनल क्वेश्चन. आयज जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका विचारना, वैयक्तीक रितीन तूं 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 हांव तुका कोण जावन आसा? हांव तुका वैयक्तीक रितीन कोण जावन आसा? तूं म्हाका केन्ना भेटलो आसा? वा जेजू क्रिस्ताक हांव केन्ना भेटलो आसा? जेजू क्रिस्तान म्हज्या जिवितांत कितें केल्लें आसा? कसलें काम केल्लें आसा? जेजू क्रिस्ताक म्हज्या जिवितांत कसलो जागो हांवें दिल्लो आसा? जेजू क्रिस्ता थंय म्हजो संबंद कितें जावन आसा? जेजू क्रिस्त आज आमकां सीदा विचारनासा. वैयक्तीक रितीन, जनरली न्हय, वैयक्तीक रितीन म्हाका आनी तुका विचारनासा, हांव तुका कोण जावन आसा? म्हजो मोग तुका कितें जावन आसा? सांग पेद्रू जेन्ना जेजू क्रिस्तान पयले पोटी गालिलियाच्या सरोवरार तो मासली पागून आसलो, ती जाळां सोमा करनासलो, जेजू क्रिस्तान ताका पयले पोटी आपयलें, ये आनी तूं म्हजो पाटलाव कर. आंद्रू आनी सिमांव आसले आनी दोगी जाळां सोडलीं, बापायक सोडलें, सगळें सोडलें आनी जेजू क्रिस्ताच्या फाटल्यान ते गेले. हो अस्कत मनीस, ह्या अस्कत मनशा थंय जेजू क्रिस्तान कितलें वर्तें काम केल्लें आसा. जें कितें असाध्य जावन आसा साध्य केल्लें आसा. आमी आमच्या जिवितांत भियोन आसा, हांव पातकी जावन आसा, हांव अस्कत जावन आसा, म्हज्या हातान कितें बरें येता. पेद्रून कितें केलां? अस्कत मनीस. ह्या संबंदांत आमी पळयलें 3 वर्सां जेजू क्रिस्ता सांगाता तो आसलो. जेजू क्रिस्ताक ताणें इन्कार केलें. हांव ह्या मनशाक सपूत घाल म्हणलें, ह्या मनशाक हांव वळखूंक सोंसना. हो कोण म्हण म्हाका खबर ना. ह्या पासावांच्या वेळार, कश्टांच्या वेळार, दगदणीच्या वेळार ह्या मनशाक हांव वळखूंक सोंसना. 3 पोटी नेगार केलें. आनी जेजू क्रिस्ताचो हो मोग, हो मोगाचो संबंद आमकां खंय दिसून येता? पेद्रू थंय. पेद्रू मारतीर मोडटा, जेजू क्रिस्ता खातीर रगत वारयता. सोम्या भशेन हांव मरूंक योग्य न्हय, म्हाका तकली सकल घाल, पांये वयर घाल, ह्या परी म्हाका मरूंक जाय.
आणि आपले हात विस्तारून आपल्या हातान दिल्ल्या शेळये खातीर पेद्रू आपले जिवीत एक सुवासीक बलिदान जावन देवाक भेटयता. हे मारतीर तो मरता, कुर्साचे मरण तो मरता आणि जेजू क्रिस्ताक एक सुवासीक बलिदान जावन आपल्या परजे खातीर बापा थंय तो भेटयता आपलें जिवीत. हो जावन आसा. तशेंच आज पवित्र सभा सांव पावलुची ताची परब जावन आसा. आनी कितें केलें आसा, हे दोग लोक खांबे, भळादीक खांबे पवित्र सभेचे. धिक्कार म्हाका, जर सोम्याची ही शुभ वार्ता हांव परगट करना जाल्यार निर्भागी हांव, कसलो निर्भागी हांव. आनी त्या खातीर ताचे मिसांव ताणें भळादीक रितीन केल्लें आसा. हांगा सांगलें आसा दुसऱ्या वाचपान, हांवें वेसो वेळ लागीं पावलो आसा, म्हजें जीव हांव बरें करून झुजलो आसा, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलो आसा, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळो आसा. आनी कित्या खातीर नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलो आसा. ह्या नितीवंतपणाचो मुकूट, सासणाचें जिवीत, महिमेचें जिवीत देवान म्हाका जेवन दवरलें आसा. म्हजो धांव भावार्था खातीर हांव धांवलो आसा आनी जेजू क्रिस्ता खातीर रगत तो वारयता. आपल्या रक्तान जेजू क्रिस्ताक तो साक्षी दिता आनी पवित्र सभेक एक साक्षी जावन तो जियेता. तर मोगाच्यानू आयचें पयलें वाचप बी आमकां सांगून आसा. एक आश्चर्य घडलें आसा. ताका बंदिवान जावन दवरलेलें सांव पेद्रूक आनी एक दुता वरवीं ते सांकळी, दोनी सांकळी तुटले आसात आनी भायर आयलो आसा. आनी सुम्याची बरी खबर ताणें परगट केल्ली आसा. आनी अखेरीक तो सांगून आसा, देवान म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो सोडयलो म्हूण हांव आतां खंडीत जाणा. जे कोणें वाचप बरें करून आयकलां थंय सांगून आसा, एक इस्रायल परजा इजिप्त घरांत आसली, ह्या बंदडेंत आसली, हे गुलामपणांत आसली आनी कशें देवान तांकां ह्या बंदेतावन सोडयलेलें त्या परी आसा. पास्क परबेच्यो दीस, बेकमेर उंड्याची परब, त्या वेळार तशेंच घडलें. आनी कशें पेद्रू ह्या वेळार थंय आसलो, बंदिवान जावन आसलो आनी देवान ताका देवदूताक एक बडव्याक दाण कशें सोडयलो आनी तशें इस्रायल घरांक एक दुताक दाण तांच्या देरार हे रगत रावन तांकां सांबाळ्ळो आसा, राखलो आसा. आज मोगाच्या भाव भयणू, म्हाका आनी तुमकां जेजू क्रिस्ताक साक्षी दिवच्याक, जेजू क्रिस्ताचें तेंकून आमचें जिवीत सारच्याक आमकांय आपयलें आसा. आज म्हजी ऑर्डिनेशन याजक जावन 2 वर्सां सोंपतात आनी ह्या 2 वर्सांनी हांवें पळयलें आसा म्हजो वैयक्तीक संबंद जेजू क्रिस्ता थंय कशें आसा. हांवें अनुभव केल्लें आसा. कशें किर्तनकारान सांगलें आसा, चाकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड, ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरोच भागी. चाकून पळया. ह्या 2 वर्सांनी देवाचो मोग, हाचें बोगसाणें, हाचें काकूळट हांवें अनुभव केल्ली आसा म्हज्या जिवितांत. हांव अविस्वासी जाल्यारय हो जेजू क्रिस्त म्हजे थंय विस्वासी जावन आसा. त्या खातीर सगळ्या अनवरां आकांतांतलो सर्वेस्परान म्हाका निवारलो आसा. हो म्हजो अनुभव जावन आसा. देव हर एक दीस म्हाका राखून आसा, सांबाळून आसा, पोसून आसा ताच्या ह्या साक्रामेंता द्वारे. त्या खातीर दुसरें वाचपाची ही उतरां म्हाका बरी लागलीं. पयल्या वाचपांत कशें देव जेजू क्रिस्त ह्या सांव पेद्रूच्या जिवितांत आसलो, ताका सांडून घालूंक ना, बंदिवानांत ताचें जिवीत काबार जावंक ना. जेजू क्रिस्त ताच्या सांगाता आसलो. दुसऱ्या वाचपांत सोमे बुजे बगलेनच रावलो आनी ताणें म्हाका घटाय दिली. हो म्हजो अनुभव जावन आसा. हर एक दीस सोमे म्हाका चलोवन आसा. त्या खातीर मोगाच्यानू हें हर एकल्यान सोम्यान चाकून पळया सोमी कितलो स्वादीक जावन आसा. हर एकल्यांनी हें अनुभव केल्लें आसा. तर ह्या येवकरिस्तान जाय आसली कृपा, सोम्या जेजू क्रिस्ताक साक्षी दिवन जिवच्याक जाय आसली कृपा ह्या येवकरिस्तांत आमी मागया. आमेन. समेस्त उबे रावून आमचो भावार्थ एका निजा देवा थंय आमी उच्चारया. सतमंतान देवा, सरपदवेदार बापा, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा जेजू क्रिस्ता, ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संबलो आमकां मरितान जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कस सोंसलें,
ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेले मदें देंवलो. दुसऱ्या दिसान मेल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्यांची मुन्सिफी करूंक येतलो. सतमंतान पवित्र आत्म्या कथोलीक पोयसबे भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवंक हाडल्यान ह्या धाना बराबर भाग्यवन धर्मदूतां पेद्रूची आनी पावलूची खतखतीत विनवणी तुजे मुखार पावूं. तिचे वरवीं खऱ्या भक्तीन मोगान आनी काळजाच्या एकवटान ही भेटवणी करून तुका मानता तसली जावं म्हूण आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो संतोस भरीत काळजाचा उमाळ्यांनी तुज्या महाधर्मदूतांक वंदिता आमी. पेद्रून भावात उचारलो सगळ्या वरती. पावलून ताच्या भावार्थाची आमकां दिल्ली समजणी. पेद्रून इस्रायलाच्या विस्वासी हिंडांतली घडलेली पवित्र सभा चलयली आनी चरयली. पावलून तुजो ताळो पोरजांक आयकसो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो. वेगवेगळ्या थरान आपापल्या आपोणया परी क्रिस्ती कुटुंबान ताणें राष्ट्रांक एकवटली. शेकी ताच्या भावार्थाक रक्तान साक्षी दिली. ताणें आनी विस्वासी चक्राचें इनाम जोडलें दोगांयनी. ह्या खातीर सगळो संवसार उल्हासता आनी संतोशान तांची किर्ती गाजयता. आनी दुतां भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळयान आमी गायता. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. रचे नावी येता ताका जय. तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जावण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णी कराराचें हेर रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गट पर गटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, बिशप डॅरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतीदारा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. प्रत्येक रितीन सावेर आनी मेरी, तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरे देवाचे माई सांगाती, भाग्यवन जुजे बो निस्कळपती, भाग्यवन धर्म दिता पेद्रू आनी पावलू आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या ससना. आमच्या सडवणराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशें संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे शिकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान येतलें आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेका क्रिस्ताची शांती दियात. कुडान रगत हांव सेव करता ती म्हजी जडती आनी त्या स्थाडीन जावं पूण तुज्या आत्म्या कशें कुडीत
ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. या शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुझ्या पवित्र सभेच्या एकवटान आमच्या गवळ्या बराबर जेजूच्या बलिदानात आम्ही वांटो घेतला आणि ताची कूड आणि रगत आम्ही सेवल्यांत. या संस्काराच्या गुटायेन आणि भाग्यवंत पेद्रूची आणि पाऊलचे विनवणेन सदां तुझ्या पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक आणि तुवें विसलेल्या गवळ्या खाल तुका विस्वासी रावूंक आमी आतां भास दिता आणि ही भास पाळूंक तुजी कृपा मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सव्यासो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.